सर्गी जेव्हा तुझ्या आम्ही भाग्यता सोम्या जेजू ख्रिस्ता सोडवणारा उपकारांचे तुझ्या अर्धांती पण रक्तान तुझ्या आमका निपटलेलाय कुसाच्या मरणापासून जीवित दिलाय सोन्या तुझ्या नावान आम्ही सांगता मेल्या संतोष बरी काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समारंभा सर्गी जेवण तुझ्या आम्ही भाग्यता. बाबा बळीनोद गुसरवांकी बरो दीस बरी सकाळ मागोन मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक देवाक अर्गान जावन दिता. रीटा डिसोजा, तेरेजा डिसोजा, विजय रेनिटा मिरांडा, डेनिस डिमेलो, वेरोनिका मिस्कित, लुइस पेरेरा, जीवन अनुपमा मेंडोन्सा, म्युरल सिक्वेरा, गरचाल मान सासन विशम मागता प्रकाश डिसोजा, तशेंच देवादीन रोडॉल्फ सल्डाना, मायकल पिंटो, तेरेजा डिअल्मेडा, डॅनियल हेनरी सल्डाना, गिलबर्ट डिमेलो, लिगरी आणि पॉलिन फर्नांडिस ही आमच्या भावा भयणीच्या सासन विशय उपसोती ह्या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे आसो. मोगाच्यानो आज आमी क्रिस्तियनाचो वा आद्वेंताचो काळ सुरू करता आणि जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक आत्मीक रितीन तयार जाता. क्रिस्तियनाचो काळ जेजूच्या दुसऱ्या येणाक आत्रेगान वाट पळोवचो आणि ताच्या पयल्या येणाचो भक्तीन उगडास काडचो विशेष काळ. जेजू आमचो सडवणदार देखून ताचे येणे आमकां संतोषान भरता. तशेंच ताका भेटोवंक बऱ्या कळण्या वरवीं तयार जावंक आमकां जागयता. हे दिशेन क्रिस्तियनाच्या काळाचे 4 आयतार भोव महत्वाचे. क्रिस्तियनाचो काळ अर्थभरीत करूंक क्रिस्तियनाचो रीद आधार. युरोपांत आरंभ जालो हो संप्रदाय आमकांय आत्मीक तयारेक फायद्याचो. देखून आज हो रीद आमी पवित्र करया आणि हाचे तावन जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक प्रेरीत जावया. हो रीद 5व्या ताळयांनी विणून 4 वाती आटापता आणि ह्यो वाती क्रिस्तियनाचे 4 आयतार सुचयता. ह्या रिदाच्यो 4 वाती भरवसो, मोग, संतोष आणि शांतीचो घर्त. रिदामध्ये 26वो संजेर 5वी वात पेटोवचो संप्रदाय आसा. ही वात जेजू सडवणदार आमचे मध्ये जल्मला म्हणल्याचो घर्त. रिदाचो 5वो रंग जिवाचे महत्व परगडता आणि देव जिवाचो धनी म्हणलें स्पश्ट करतात. तशेंच आमी भवर्तांत सदांच जिवाळ आसूंक उलो दितात. रिदाचो वृत्ताकार देव आल्फा आणि ओमेगा, आरंभ आणि अंत नातलो म्हणलें परगडता आणि ताच्या आमा जिवितांत आमी वांटेली जावंक जागयता. रिदाच्यो 3 वाती जांबळे आणि 1 गुलाबी क्रिस्तियनाचो काळ संतोषान येवंकसच्या सर्गींच्या रायाच्या जल्माक आमी तयार जावंक उलो दितात. तर आतां याजाक ह्या रिदाचे बेसांव घालून पयली वात पेटयतना आमी आज सुरू करचो हो क्रिस्तियनाचो काळ जेजूक आमच्या काळजांनी आनी कुटुंबांनी जल्मूंक अवकाश जावं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता पासून तुका आमी दिनवासतांव. तो इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता. तो परजांचो बरवसो, तो आमचो शिकोणदार आनी तुजेशी वरची वाट जाणवाय. तो सर्व राष्ट्रांचो सोडवणदार. सर्वेस्परा देवा, ह्या रिदाचेर
आनी ह्या वातींचेर तुजो आशिर्वाद घाले. ही रिदाची वात जळयतना आमचेर तुजो आशिर्वाद येवं. हो रीद आनी ताचो उजवाड क्रिस्तान आमकां बसयलेल्या सोडवणेचो गुर्त जावं. अशें क्रिस्त आमचो सोमी आमकां मेळोवंक वेगीं येवं गळाय करिना जावं. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची फातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा तुवें बसयलेल्या सोडवणदाराक बऱ्या करण्यांच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळोवंक वेचाक आमची काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताचे सांगाता सर्गींच्या राजांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. तूं सर्वेस्परो आमचो बाप, आमचो तारोक हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा तुज्या वाटांत हांव पयस सरूंक आमकां कित्याक दिताय. आमी तुजे भिरांत धरिना जावंक आमची काळजां कित्याक धारण करताय. तुज्या सेवका खातीर तुज्या दायजाच्या कुळयां खातीर परतून ये. अंतराळ पिंजून तूं सकयल देंवन आयलोय जाल्यार तेन्ना पर्वत तुजे मुखार तरते आसले. तूं करतलोय म्हूण आमी चिंतून आतलीं ती भयंकर कृत्यां तुवें केली तेन्ना तूं सकयल देंवलोय आनी तुजे मुखार पर्वत तरतरले. आपणाचेर पातयेतल्यां पासोत असली कृत्यां करतलो तुजो सारको दुसरो देव आसा म्हूण कानांनी केदीन आयकूं ना, दोळ्यांनी केदीन पळोवंक ना. प्रामाणीकपणान जियोंक संतोसल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटोवंक येताय. वय तूं आमचे रागार जालोय कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें. जायतो काळ आमी तुजे उपराटो नाशिल्ल्या. आमी सगळीं अशुद्ध मनशां परी जाल्ल्या. सगळीं आमचें प्रामाणीकपण मेळ्या वस्त्रा भशेन आसा. पानां भशेन आमी सगळीं भावताव आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरतात. कोणूच तुजें नांव उलो मारिना. तुका घट धरूंक कोणाकूच जागो जायना. कित्याक तुजे मुखामोळ आमचे मुखले लिपयले आनी आमकां आमच्या खोटेपणाचे आधीन केलीत. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाब, आमी माती तूं कुंभार. कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार.
आमचेर पडोन दी तेदवा चढवून आमकां लाभतली देवा आमकां पाटी तुझ्या मुखा मळासो कर्जळांचेर पडोन दी तेदवा सडवून आमकां लाभतली देवा इस्रायेलाच्या गवळ्या आयक आमकां किरुबांच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशित जा तुझी पदवी तूं उठय आमचे कुंके घेवन आमकां जैत लाभय देवा आमकां पाटी तुझ्या मुखा मळासो कर्जळ आमचेर पडोन दी देवा आमकां चढवण लाभतली दरबारांच्या देवा आमचेशी पाटी सर्गीतावन पाटी परतून आमकां पळय हे तुझे दाखवली विशाल उगडास कर देवा आमकां पाटी तुझ्या मुखा मळासो कर्जळ आमचेर पडोन दी देवा आमकां चढवण लाभतली देवा आमकां पाटी तुझ्या मुखा मळासो कर्जळ आमचेर पडोन दी देवा आमकां चढवण लाभतली कोरिंदकारांक सांत पावलान कोरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वचप भाव भयणीनो देवा आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवा अर्गां दितां जेजू क्रिस्तांतय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां तुमी सर जाणवेन भरल्यात आनी ती पावती बरी उसारूंकी तुमकां कळीत आसा कारण क्रिस्त पासत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे तें इतल्या परिपूर्ण तरान तीर जाल्या गी आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासतना आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगडपणाक तुमी आत्रे घेवन आसात आमचो सोमी क्रिस्त प्रत्यक्षांच्या दिसा गुन्या वाविणे पेटोवच्याक तस्सू तुमकां शेवट पर्यंत शाबीत सांबाळटलो आमच्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्याच्या एकोटान भागीदार जावं तुमकां आपयलो देव सदांच विश्वासी देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार Alleluia, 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 Alleluia. आपले परजेची सोडवण करो सोमी येता ताका मेळोवंक आसा ती खरी स्वामी Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, सत्रायन रावा, जागरण करा. तो वेळ केदाळा येत म्हूण तुमी नेणांत. ती वेळ घडी पयणार वेतल्या एक मनशाक आपल्या साकरांक एक एक जबाबदारेचें काम दिवन घर राखवल्याक जागृत कर म्हूण सांगून आपलें घर सोडून गेल्ले बरे. देखून तुमी जागृत करा, कित्याक घरचो धनी केदाळा येत सांजेर गी मध्यानेर कोंब्या सादार गी उजवाडटना हें तुमी नेणांत. नाजाल्यार तो अवचित येत आनी तुमी न्हिदोवन पडल्यात तें पळयत. तुमकां हांव सांगता तें सक्तांक सांगता, जागे रावा. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, वांजेलाच्या वाचपांत जेजू जागे रावा म्हणटा. ताचो अर्थ कितें? आमी रातचे वेळी न्हिदचे नाका गी, राती आमी जागे रावा जेगी. ताचो अर्थ आमच्या कुडीच्या जागरणा विशांत, न्हिदे विशांत न्हय, बगार आमच्या आत्मीक जागरणा विशांत आनी आत्मीक जिणे विशांत. आयचो वांजेल नियाळ वाचपा नियाळ करनासतना, हो नियाळ तयार करता आसतना म्हाका सॉक्रेटिसाची जिणी मतीक आयली. जेजू जल्मोवच्या सुमार 5 शतमाना आदीं आथेन्सांत जल्मल्लो एक भोव अपुरबायेचो व्यक्ती, नितीवंत, सत्यवंत, मनशा मुखार, देवा मुखार अपवंत मनीस. पूण ताका ताच्या शिदा वा ताच्या स्वताच्या त्या जिणयेक थोडे दुस्मान आसले. तांणी ताचेर फिर्याद मांडली आनी न्यायाधीशांनी फैसल दिलें ताका मरणाची शिक्षा. वीख दिवन ताणें मरण पावोवंक अशें ताची शिक्षा जाली. आनी सॉक्रेटीस जैलांत आसतना ताचो एकलो मोगाचो इश्ट क्रेतो ताका मेळोवंक आयलो आनी म्हणलो, सॉक्रेटीस, हांगासो जैलार आसा पळय, ताका इल्लीं भांगाराची आनी सिल्वर रुपयाची नाणीं दिलीं जाल्यार तो तुका चुकोवन वचोंक सोडटा. हांव नाणीं हाडून आयलां, जाय तितलीं नाणीं म्हजे कडेन आसात, हांव दितां, तूं हांगासर तावन चुकोवन दाव. सॉक्रेटीस म्हणलो, सगळी जिणी सतान जियेलां हांव, आनी आतां मरणाक भियोन हांवें कित्याक तें हलकी काम करूंक जाय. क्रेतो वगच रावलो. तांकां वीख सांजेच्या वेळार दिवचें आसलें आनी तांणी सुर्यो बुडले उपरांत केदाळाय पियेव येता आसलें आनी ताजे उपरांत राती न्हिदले कडेच ते मोरताले, थंयसर आसले कैदी. पूण सॉक्रेटीस दनपारा उपरांतच जैलारा कडेन सांगता, हांवें आतां कितें करूंक आसा? जैलार म्हणटा, तुवें हें वीख पिवंक जाय आनी ताजे उपरांत थोडो वेळ तुवें तिसणीचें चलयेत. उपरांत तुजे पांय जड जातात, पांय वळटात, तुका चलोवंक जायना, त्या वेळार तुवें वचून न्हिदल्यार जालें, थंयसरच सगळें अखेर जाता. आनी सॉक्रेटीस आतांच तें वीख हाडून दी म्हणटा. क्रेतो म्हणटा, कितें पिशाबरी करताय, आनीक सुर्यो बुडोवंक ना, आनीकय वेळ आसा. आनी हाच्या पयलीं हांवें पळयलां असले परिस्थितींत असले सबार जण सांजेचो वेळ अखेर पर्यंत ताच्या थोड्या मित्रांक आपोवन पिवन आनी गम्मतां करनासात. हांव आमच्या थोड्या मित्रांक आपयतां, आमी आनी इल्लोसो वेळ काडया, तूं कित्याक आतांच पियेताय? आनी तो वेळ सॉक्रेटीस म्हणलो, दुसऱ्यांनी केल्ल्या बरी हांव करिना, दुसऱ्यांनी केल्ल्या बरी हांव जियोंक ना, आनी आतांय म्हाका दुसऱ्यांनी केल्ल्या बरी करूंक नाका. इतलें म्हणून तो वीख पियेलो आनी थोड्यो घडयो चल्लो
आनी उपरांत ताच्या पांयांक वळ येवंक सुरू जाली, जड जावंक सुरू जालें, वचून न्हिदलो. न्हिदून ताणें ताजी वोल ताज्या तोंडा मुनसोर पांगरली. थोड्याच घडयांनी तो वोल फाटीं काडटा आनी क्रितोक म्हणटा, क्रितो तुका उडास आगी, ते एका मनशाक आमी इल्लें रीण फारीक करूंक आसलें, तें म्हाका आतां उडास आयलो. दया करून जाता तितले बेगीन तें रीण ताका फारीक कर. ताका कितें देवें आसा तें ताका दी. तितलें म्हणून परत एक फावटी वोल ताणें वडली आनी न्हिदोंक गेलो आनी थंयच मरण ताका आयलें. भाव भयणीनो, सगळी जिणी नितीन जियेल्लो, सगळी जिणी सतान जियेल्लो, अनितीन ताका मरणाची शिक्षा दिली जाल्यारय कांयच दुरसां नासतना, कांयच पुरपूर नासतना सगळी जिणी भोव आपुरबायेन जियेल्ल्या बरीच ताच्या मरणांतय जियेलो. जागृत रावून, आयतें रावून सगळें देवाक आनी पेल्याक मानवल्ल्या बरी जियेल्लो एकलो मनीस सॉक्रेटीस. भाव भयणीनो, आमी आज तावन आद्वेंताचो पवित्र काळ सुरू करता. ह्या वेळार वा ह्या आद्वेंताच्या काळार 2 गणितांचो आमी विशेश जावन नियाळ करता. पयलें गणीत जावन आसा सोमी आनी एक फावटी संवसाराक येवचो आसा, सोमयाचें दुसरें येणें. त्या येण्याक आमी तयारी करन आसा. आनी दुसरें गणीत जावन आसा 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसाराक मनीस जावन आमचो सोडवणदार आयिल्लो, तें गणीत परत्यान आमच्या उडासाक हाडन त्या सोमयाच्या जल्माचें फेस्त व्हडा दबाज्यान, संतोशभरात आनी अर्थाबरी तरान संभ्रमूंक आमी तयार आसा. भाव भयणीनो, गेले त्या आयतारा क्रिस्तरायाचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना देवस्तुतेच्या वर्साचो निमाणो आयतार आमी संभ्रमलो आनी काल पर्यंत देवस्तुतेच्या वर्साचो निमाणो हप्तो आमी जियेल्या. आनी आज तावन देवस्तुतेचें आनी एक वर्स, गेले तें वर्स देवस्तुतेचें पयलें वर्स जावन आसलें. आज तावन देवस्तुतेचें दुसरें वर्स आमी सुरू करता. येवच्या वर्सा क्रिस्तरायाच्या फेस्ता पर्यंत, त्या हप्त्याच्या अकरे पर्यंत हें वर्स देवस्तुतेचें म्हूण धरून वेता. नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमी आयताराच्या मिसा वेळार जावंक पुरो, सदांच्या मिसा वेळार जावंक पुरो जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशांत नियाळ करनासल्या जागृत रावा, तयार रावा, आयती रावा. सबार ओपारी जेजून आमचे मुखार दवरले, त्या विशयान आमी नियाळ केलें. आनी आतां देवसुतेचें वर्स सुरू जालें आज, आनी परत 4 दीस आमकां तसलोच संदेश मेळटा, तयार रावा, आयती रावा, जागृत करा. देवसुतेच्या वर्साचो निमाणो म्हयनो, देवसुतेच्या वर्साचो पयलो म्हयनो, निमाण्या म्हयन्यांतल्याचे 4 आयतार, पयल्या म्हयन्याचे हे 4 आयतार, अशे 8 आयतार आमी एकच बगणांनी, एकच चिंतनांनी आमी नियाळ करन आसा. जागरण करचें, जागे रावचें, सोमयाच्या येण्याक आमी आयती रावचें. भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी आज वा ह्या काळार जेजूचें दुसऱ्या येण्या विशांत नियाळ करता. तशेंच नतलां फेस्ताक तयारी करता आसतना 4 संगती आमी नियाळ करया. पयलें, जेजूचें दुसरें येणें खंडीत. जेजूचें दुसरें येणें तें खंडीत, तरी तो वेळ वा घडी कोणाकच कळीत ना. जेजूनच म्हणा, तो परत एक फावटी संवसाराक येतलो, वैभवान येतलो. गलिल्यांत जेजू सर्गाक सोडून येता आसतना थंयसर शीस उबे रावन ताका पळयोनूच आसले. धर्मदूतांच्या कृत्या पयल्या अध्यायांत 10 तावन 11व्या वळींत आमी हें वाचता. धर्मदूत म्हणजे आपोस्तल जेजूक पळयोवन आसतना थंयसर 2 जण देवदूत प्रत्यक्ष जातात आनी म्हणटात, गालिलेयाच्या मनशानो, तुमी कित्याक हांगा वयर पळयोन रावल्यात? वचा तुमी सकला. कित्याक वयर सोडून गेल्लो तो सोमी परत्यान एक फावटी येतलो, तवळ पर्यंत ताच्या येण्याक तुमी आयती रावा. जेजू सर्गाक सोडून गेला, परत्यान तो खंडीत जावन येतलो. मत्या सुवांजेल 26वो अध्याय 24-36 वळ आमी वाचता. देवा बापाक एकल्याक शिवाय देवदूतांक मनशा पुताक सयत ती घडी कळीत ना. जेजू म्हणटा, मनशा पूत परत्यान वैभवान येतलो,
पूण देवदूतांक तें कळीत ना, मनशा पुताक म्हणजे जेजूक ताकाय कळीत ना, तें एक देवाक मात्र कळीत आसा. भाव भयणीनो, बऱ्यो संगती देवान ताकाच दवरल्यात. थोड्यो बऱ्यो संगती ताणें मनशाक कळीत करूंक ना. जेजूचो जल्म सांगल्लो खंयच्या घडये खंयच्या दिसा कोणाकय कळीत नातलें. मरी ताची आवय जाता तिका मात्र आनी भविश्यात थोड्यांक मात संवसाराक कळीत नातलें. आनी जेजू आनी एक फावटी येत आसतना तें घडीत ती बरी संगत देवाक मात्र कळीत. आनी अशें भाव भयणीनो, जेजू परत एक फावटी येता तें खंडीत, पूण केदळा कशें आमकां कोणाकय कळीत ना. दुसरें, जेजूचें दुसरें येणें एकचणे चिंतिनातलेले घडये घडतलें. जेजूचें दुसरें येणें एकचणे चिंतिनातलेल्या बरी घडतलें. आनी जेजून सांगलें नोयेच्या काळार कितें घडलें तेंच घडतलें. नोयेच्या काळार कितें घडलें? नोये आनी ताचें कुटुंब जागृत आसलीं. संवसारार मस्त तराचें पातक सोडून आयिल्लें. देवाक बेजार जालें कित्याक ताणें मनशाक रचलो गी म्हणून. पूण नोयेचें कुटुंब जागृत आसलें, अपवंत आसलें, देवाच्या उतरा प्रकार तीं जिवन आसलीं. पूण उरलीं सगळीं खावन पिवन गम्मतां करनासलीं. पुर्तुगालाचो पावस आयलो, नोये तयार आसलो, ताच्या कुटुंबा सवें तो त्या तारवान भितर सरलो, उरलीं सगळीं नाश जावन गेलीं. जेजू म्हणटा ताच्या दुसऱ्या वेळार अशेंच घडतलें. कोण तयार आसात, कोण आयतीं आसात, तीं ताचे सवें सर्गींच्या राजाक वेतलीं आनी उरिल्ल्यांचो नाश खंडीत जावन जातलो. तिसरें, जेजूचें दुसरें येणें संवसाराक नीत करच्याक जातली. जेजू दुसरे फावटी येता आसतना संवसारार वैभवीत रितीन येतलो. आकाशाच्या कुपांतावन एका राया बरी तो येतलो, नितीकर्त जावन तो येतलो. आनी त्या वेळार बऱ्यांक आनी खोट्यांक तो विंगड सितलो. बरीं ताचे सवें वेतलीं, ताचे सवें जिवच्याक सासनाक, आनी खोटीं नासाक वेतलीं, उज्यांत लासच्याक. बावार्थ्यांक आनी बावार्थ नातल्ल्यांक विभजन जातलें. बावार्थीं ताचे सवें वेतलीं, बावार्थ नासतना जियेल्ल्यांचो नाश जातलो. देवाक भियेवन जियेल्ल्यांक देवाची पर्वा करिनातल्ल्यांचो वांटो जातलो. देवाचे उपादेश पाळिल्ल्यांक देवाच्या उपादेशा विरोध जियेल्ल्यांचे वांटे जातले. देवाक मानवल्ल्या बरी जियेल्ल्यांक देवाची कुशी करिनासतना ताका विरोध जियेल्ल्यांक वांटे जातले. देवाची कुशी केल्ल्यांक आनी आपणाचीच कुशी केल्ल्यांचे वांटे जातले. पेल्याचो मोग केल्ल्यांक आनी आपणाचोच मोग केल्ल्यांक अशें वांटे जातले. आनी त्या वेळार सोमी येतलो आनी सोमी आयिल्लो खंडीत जावन संवसाराची मनशा कुळाची जडती करतलो. चवथें, आमी भिवची गरज ना, कंगाल जावचें गरज ना. आमी फकत जागृत रावूंक जाय, आयतीं रावूंक जाय. कशें जागृत रावचें? देवाचे उपादेश आमकां कळीत आसात, देवाची कुशी आमकां कळीत आसा. पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमचे कडेन आसा, ती आमी वाचचें, मागणें करचें आनी देवाक मानवल्ली आमी जियोवची, जिणी आमी जियोवची. केदाळा कशें सोमी येतलो आमकां कोणायक कळीत ना. भाव भयणीनो, आमकां हर एका वर्सा नोव्हेंबर म्हयन्यांत आनी डिसेंबर म्हयन्यांत आदवेंताच्या काळार आनी वर्साच्या अकरेक जागृत रावा, आयती रावा म्हणून आयकून आमकां कांय संवय जाल्या पडना. आमी सुमार आतां एक 5-6 हप्त्यांतावन यंच आयकून आसल्या. गेले त्या वर्सा आयकलां, ताच्या फुडल्या वर्सा आयकलां. तशें जाल्ल्यान थोडे फावटी परत केल्लें परत आयकल्लें आमकां संवयर पडटा. आनी तशें जाल्ल्यान आमी तें चिल्लर म्हूण घेता आनी संवयर आमी जियेता. पूण आमकां कोणायक कळीत ना. आवणूचें नतालां फेस्त आमकां संभ्रमूंक आसा गे म्हणून. आदवेंताचो काळ आज आमी सुरू करता. इगर्जेक आयल्या आनी एक आयतार आमकां येवंक आसा गी. आमच्या जिवितांत आनी एक आदवेंताचो काळ आमकां मेळत गी. कोणायक आमकां कळीत ना. आमकां रचणाऱ्याक एकल्याक सोडन. तशें जाल्ल्यान आमी जागृत रावूंक जाय, आयतीं रावूंक जाय. आमी संवयर पडल्यार आमची पत जागृत नातलेल्या बरी जातली आनी सोमी येता आसतना
आमी तयार आसचे नाव आयच्या दुसऱ्या वचपान तेंच आमी आयकलें सोम्याची कृपा तुमकां मेळटा सोमी केदाळाय विश्वासी रावता पूण आमी जागृत आनी आयते रावंक जाय एक काल्पनीक हें आसा एक गडीत एक हें चिंताप तें माणको उन्न उदकांत घालो जाल्यार एकच भायर उरता खंय उन्न उदकांत घालो जाल्यार थंय उन उदक आसा देखून एकच भायर उरता खंय पूण तोच माणको शेळ्या उदकांत घालना तें शेळें उदक सवकास तापयलें जाल्यार तो माणको भायर उडोवंक शकना खंय कित्याक म्हळ्यार उन उदकांत ताका एकताणें घालता आसतना कचन ताका ऊन लागता आनी भायर उरता शेळें उदक सवकास ऊन करता आसतना तो माणको त्या शेळ्या आसले इल्ले ऊन जाल्ल्या उदकाक एडजस्ट जाता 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 निमाणें ताजे कुडीचे विश्वे पुरो बळ नासतना वेतात आनी माणको उदक ऊन जाता आसतना तातूंत मरण पावता भाव भयणीनो थोडे फावटी आमची संवयी तसलीच आमकां सगळें सवयेचें जाता आनी सवय तर आमी आसा हर एका वर्सा आदवेंतचो काळ येता हर एका वर्साचो निमाणें आमकां हप्ते मेळटात ही आमी नियाळ करनासा पाद्र्याक सांगता शर्मोवांत आनी हें देव सोतेन आमी आयकता आनी आमकां सवयेचें जाता जेजू म्हणटा जागे रावा जागृत रावा आनी आयतें रावा ही घडी केदाळ येता ताकाच कळीत ना म्हणटा जेजू तशें जाल्यार आमी हर एका घडये जागृत रावंक आयते रावंक प्रयत्न करया नवाडीक सांत ग्रेगोर म्हणटा तुमच्या काळजाची बागलां केदाळाय जोगासणेन दवरा त्या बागलांतल्यान खोटो स्पिरीत देवसार भितर व्हरत जाल्यार तुमकां आळसायेन तो बरीत आनी केन्ना सोम्याक तुमी मेळोवंक येतात की थवळ आळसायेनच तुमी मरोवन वचोंक आशा तशें जाल्यार तुमच्या काळजाच्या दारां केदाळे जागृतेर तें सरपळया खोटें म्हणलें की तेंच थंयसर भितर वचनातल्या बरी जागृत करा भाव भयणीनो हो उलो ह्या आदवेंताच्या काळार पयल्या आयतारा आमकां मेळटा आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया आनी एक फावटी आमच्या जिणयेन हो पवित्र काळ सुरू करूंक आमकां फावो केल्ल्याक आनी मुखले 4 आयतार नेतला फेस्ता पर्यंतले दीस आमकां कुरपेचे दीस जावं दी पवित्र दीस जावं दी म्हणून आमी सदांच मागया आमेन उबी रावूं त्रिएक देवातें पवित्र सभेत आमचो बाबार्थ आमी उसारया सतमंतान देवाक सज पवित्र बापाक स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समवलो अंकवार मरियतान जल्मलो पोंस पिलातान सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो ताका निखळ पेलो तो मेल्ल्यांमध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर्वोदयदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तेंकां जिव्यांची मेल्ल्यांची मंजुरी करूंक येतलो सतमंतान पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे घसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन बाबा भयणीनो ह्या मिसाक येता आसतना सवार गरजो ते सवा आमी हाडून आयल्या तांचे पैकी थोडी आतां सर्गींच्या बापा समोर आमी भक्तीपणीन दवरया बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी कार्याळ आणि आत्मीक जिणयेंत सदांच जागृत आसचे मुखेली जावन सुवातेक साक्षी जायचे कर म्हूण मागता जावा बापा आमचे मागणे आय बापा आमचे मागणे आयक आमच्या समाजाच्या मुखेल्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर सदांच वावरीशें कर गरजेवंतांक सदांच कुमक करून समाजेंत न्यायनीत आनी समाधान स्थापीत करून तांकां कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सोमेस्त युवा जाणांनी कुटुंबाची आनी इगर्जमातेची जबाबदारी समजून तरणाटपणार मदक द्रव्यांक अमल पेवण्यांक इतर खोट्या सवयांक गुलाम जायनाशें जागृत आसाशें तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक कोरोना तशेंच हेर पिडे वरवीं कश्टांच्या सोमेस्त लोकांक तुजी काकूळ दाखय तांची सेवा करतल्या सोमेस्तांक तूं सांबाळ अशें सोमेस्तांनी तुजी स्तुती करूंक फावो कर म्हूण मागता
बापा आमचे मागणे ऐक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावारी आजार जाल्ल्या आम्ही समेस्तांनी सदांच मागणे बक्षणे सेवा या मुखांतर तुझ्या पुताच्या येण्याक तयाराय करीशे कृपालाबाई म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणी आमी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया सांगाताच संवसारार विस्तारून आसल्या पिडे वरवीं कश्टांतल्यान पासत पिडेस्तां पासत तांची सेवा साकरी करतल्या डाक्टर नर्स आस्पत्रेची सिबंदी तशेंच हेर साबार लोक विशेष तरान सेवा दिवन आसात तांकां सगळ्यांकी सुमया समोर आमी दवरया. भोवमगाळा बापा तुजे समोर दवरलेली मागणी दयेन तूं मानून घे. आद्वेंताचो पवित्र काळ परत एक फावटी आमच्या जिणयेंत तुवें आमकां दिलाय. तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या येण्याक काळजा मनाची तयाराय करूंक आनी तुज्या जल्माचें फेस्त आत्मीक तरान संतोशान संभ्रमूंक तुजो आदार तुजी कृपा आमकां लाभय ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Papa ho poi valraso gurkamcha mogaso kalpya kaizan gorpya mogan tuka azbetoso he Papa ho poi valraso Gurkamcha mogaso kalpya kaizan gorpya mogan tuka azbetoso tuka beton dita sevecha serita amga pernon mata Bapa amga pater David tuje besa Gurpen amga neter Pacha तुझे मिसा आमका पाजय दैविक तुझे बैसा उर्पेन आमका नेठय पाचा तुझे मिसा. बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या एके पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापाक तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तितून दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना
ताणें तुजें पुरविल्लें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायललें देणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. सर्गानी संसार भला तुझा पै पापा भूल सर्गी तुकाचे सर्वेस पराचे नावी येता ताकाचे भूल सर्गी तुकाचे बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदन ते तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजातूं जमयता साय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमतांव. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशां पसूत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good pergetuya. सम्या जेजू तुझे वरण आम्ही समारंभा, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही प्रगटा. तुझ्या येण्या सम्या जेजू आम्ही अद्वैता. बापा, आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो, ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गात चडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडली, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल
आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंतांक वर मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलया वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी बाजील आनी पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पडजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बवरतान आनी कृती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया कर. तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बुरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे वतीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन देर घेवन सांगता आमी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर. ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवाय आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराचे आनी आमचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. म्हाका खावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
उजवाड संसाराचो स्वामी जेजू म्हजो दैविकाळान पसो आत्मिकान भागवचो एक मात्र आसरो म्हजो जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका खरें सखरी वाट खरें जिवीत आमचें खरें मीठ प्रथमेचें पुनर्जीवनपणकी आमच्या भरवशाचे देणे क्रिस्त्रायाचे जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका दाविदाच्या पुता इस्रायेलीच्या राया जेजू नाझरेना देवाळा मरयेच्या इश्टातूं पाक्यांच्या तुझे बिन जियेना जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गोव्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका मौनपणी काळजांत आयिल्ल्या जेजू कडेन आमी उलया.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा शासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आणि ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तूमध्ये आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळटेल्या देण्यांक लबदोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसा. देवाच्या कृपेन काजर जातात जॉयल जॉर्ज मतायस, पोत मायकल मतायस, एलिझा मतायस, पिलार फिर्गजेसो, रोविना, मर्सिन पिंटो, दू रेजिनाल्ड पिंटो आणि वेरोनिका पिंटो, रेमेत माय वाड्याची, जेसन डिसोजा, पोत झेवियर डिसोजा आणि जुलियाना डिसोजा, पवित्र काळजा वाडो, डॉली जॉन तिचे लगी, दू जॉन हॅरिसन आणि विजया जॉन अहमदाबाद. तांची ही दोनी चिटी पयल्यो तांच्या काजाराक सेरीके कसली वळख कसली अडकळ असल्यार पवित्र सभेच्या वडिलांक तुमी कळोव येता. गेले त्या आयतारा मिसा वेळी जमोन जाल्लें दान 22,104 आमी फेस्त समले. तुमच्या उदार मनाक देव बरें करूं. आज तावन पवित्र सभा आद्वेंताचो काळ आरंभ करता. क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां पवित्र काळ, हो काळ पवित्र जावन संभ्रमूंक आचरण करूंक आमी प्रयत्न करया. सोमारा 30 तारीख अपोस्तलसां आंद्रूचें फेस्त, ब्रेस्तारा डिसेंबराची 3 तारीख सान फ्रांसीस सावेर भारताचो मिशनरी ताचें फेस्त. काली गजनी तळ केल्ली सान मिंगेल वाड्याच्या 4 जाणांनी, येवच्या शनिवारा कथावेण काळजा वाड्या घरांनी इगज नितळ करूंक. काल सान मिंगेल वाड्याचे 4 जाणां मात्र आयिल्ले. 9:30 तावन 11:15 म्हणसर तांणी काम केल्लें. गुरकारान म्हाका सांगलें सगळ्यांक फोन करना पयलें 12 जाणांनी येता म्हणलें आनी तीं 12 जाणांय येवंक नात. म्हाकाय मस्त बेजार जालें, ताकाय बेजार जालें. वर्साक समा मेजल्यार 5 फावटी आमकां ही सेवा मेळची. 5 फावटी ही सेवा म्हणणी हांव बाग म्हूण चिंता देवाचें घर नितळ करचें. म्हाका मस्तुराट आवड आसा जावंक पुरो, पूण वर्साक एक 5 फावटी 1.25 वर 1 वर देवाचें घर नितळ करूंक आमकां जायना जाल्यार आमची क्रिस्तांवपणाची उर्बा कितें. दयेकन तांकां मात्र न्ही, हेर वाड्या घरांकी दयेकन हें उडासान दवरा. येवचो शुक्रार शनिवार आयतार म्हयन्याचे पयले शुक्रारा सांजेर 4:30 आराधन 5:15 मीस, शनिवारा 3:45 आराधन 4:15 मीस, आयतारा सकाळीं 7 वरांक आराधन 7:30 वरांचेर मीस. येवच्या आयतारा सर्व भुरग्यांनी 9 वरांच्या मिसाक येवचें. पयलो कुमगार जाल्ल्या भुरग्यां तावन 10वी क्लासी पर्यंतल्या भुरग्यांनी येवचें. आयतारा सगळ्यांनी मिसाक येवंक आसा. दुसऱ्या मिसाक येवचें. आमच्या भुरग्यांक इगर्जेक येना हे थोड्यांक संवय जाल्यार ती संवय मोडूंक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक पळोवंक जाय. आमकां इल्ली आशा दिसता भुरग्यांक पळोवच्या खातीर. त्या खातीर थोडीं भुरगीं येतात. लगीं एक 60% भुरगीं येतात, पूण मागीर एक 40% भुरगीं फाटल्या 8 म्हयन्यांत हांव तांकां इगर्ज खंय म्हणून गोतून हांगे म्हण तांकां इगर्जेक हाडचें. येवच्या आयतारा एक अर्दें वरभर दोतोर हांव खाण घेता आनी मुखार म्हयन्याक एक 2 फावटी तांकां प्रत्येक विशेश मीस आनी तांकां दोतोन खाण घेवची मांडावळ घालूंक हांवें चिंतल्या. येवच्या आयतारा सर भुरग्यांनी पयलो कुमगार मेळिल्ले तावन 10वी क्लास पर्यंतल्या भुरग्यांनी दुसऱ्या मिसाक 9 वरार येवचें. ताच्या उपरांत PUCच्या भुरग्यांकय तांकां मिटींग चलोवन व्हरच्या विशयांत मांडावळ घालतल्या. वोटर्स लिस्टींत नांवां घालूंक आज येवच्या आयतारा ताच्या उपरांतल्या आयतारा म्हणजे डिसेंबर 6 आनी 13 तारखेर अवकाश आसा. फिर्गज गोवळीक योजन समिती नांवांतल्यांक नांवां घालूंक कुमक करता. आमी वोटर्स लिस्ट हाडन कोणाची नांवां नांत आसात तें वाड्यावर पळोवंक आमी चिंतलां येवच्या हप्त्यांत. पूण तुमी दयेकरन तुमी खंयसर वोट घालतात गी थंयसर वचून तुमची नांवां आसात गी नांत गी पळया. थोडे फावटी फरामशेन थोडे फावटी जाय म्हणून नांवां डिलीट केल्लीं नांवां काडिल्ले दाखले आसात.
आपली नांवां आसा म्हूण चिंतून वोट घालूंक गेल्ल्यांक तुजें नांव ना म्हूण सांगून फाटीं आयिल्लीं मस्त जाणां आसात. त्या खातीर आमी हे फावटी सगळ्यांनी आमच्या गरजेन सगळ्यांची नांवां दाखल जावंक जाय. साबार जाणां परगांवांत आसलीं आतां कारणाक लागून आतां गांवाक येवन हांगासर आसात. तुमी आनी हांगाच रावचें जाल्यार तुमचें नांव दाखल करचें बरें. त्या विशयांत आमी प्रयत्न करता येवच्या बुधवारा दिसा सर्व गुरकारांनी हांगासर 4:30 एक जमत येवचें. आनी मुखार शनिवारा सांजेच्या आनी आयताराच्या सकाळींच्या मिसाची देवसुती आमी वाड्यांक आनी संघ संस्थ्यांक वांटून दिल्या. तांणी देवसुती चलोवन व्हरची. काल सान लॉरेन्स वाड्यागारांनी आज संत आंतोन वाड्यागारांनी चलोवन व्हेली. तशेंच इजमोली तांणीच वट्ट करचें. किर्तनी तांणीच गावचें. जरी तरी खंयच्याय वाड्यान किर्तन गावंक तांकां जायना. तांणी म्हाका पयलें तिळचुवचें. हांव दुसऱ्या कोणाकी न मियेरतां. सोमारा मंगळारा बुधवारा सकाळींच्या वेळार आमी पिडेस्तांक कुमगार हाडून येता. ताळीपाडी ग्रामाच्यांनी जाग्याचो तिरवो भूकंदाया जाता तितले बेगीन किन्निगोळी VA ऑफिसांत बांदूंक विनंती. टॅक्स बांदिनातल्यार RTCंत हें दाखल जाता. दयकरून टॅक्स बांदूंक येता आसतना RTC वा आदीं तिरवो बांदिल्ली रशीद तुमी व्हरून वेची. इगर्जेक दान दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा निधीक नांव नाका म्हणेका फिरगजगारान 2000. भलायके निधीक नवीन डिसोजा सुकूर सायबिणीचो वाडो 1600. इगर्जेक दान आलिस डिसोजा मुंबय 5000. नांव नाका म्हूण रोजार माय वाड्याच्या एका कुटुंबान 20,000. सिरिल आशा डिसोजा रोजार माय वाडो 20,000. जुडी ऑनोरा डिसोजा पवित्र काळजा वाडो 50,000. ह्या सर्व दानींक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रिएक देवाचें आशिर्वादां रेमेद मायेची ससाय तांचेर मागता. भाव भयणो गेले त्या तरा साद्या रितीन आमी फेस्त संभ्रमलें. फेस्ताचें लेखपाक तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. वट्टूक जाल्लो ऐवज फिरगजगारांनी फेस्ताच्या खर्चाक म्हूण दिल्ली वंतिगे 1,04,050 रुपये. मुर्दोमा मारिफात वट्टूक जाल्ले 18,100 रुपये. पिर्जेंत 80 आनी 5 85,000. कॅन्डलांत ते आंगोणेचे वाती थंयसर केले 22,010 रुपये 22,010 रुपये. मागीर थंयसर बॉक्स दवरलो. त्या बॉक्सांत 9,513 अशें वट्टूक जाल्लो ऐवज 2,38,673 आमकां वातीक जावं दी फुलांक जावं दी हरियकाकी पोशाक आसले. तशें जाल्यार आमी खंयच्याकी खर्च काडूंक ना. वट्टूक जाल्लो ऐवज 2,38,673 तो इगर्जेच्या एकावंटाक आमी घालतले. आमी ह्या वर्सा CC कॅमेरा घाले तुमकां कळीत आसा. तो खर्च हाचो जावन आमी काडटले. वर्साय मंती फेस्तां तावन व्हडल्या फेस्तां तावन कितेंय उरलां तातूंत आमी इगर्जेक कितेंय नवी सवलताय घालची आसा. गेले त्या वर्सा आमी TV घाल्ले आसात इगर्जेन. ताचे पयलें एक वर्स आमी सावंड सिस्टमा खातीर करचिल्ले आनी एक वर्स म्हाका दिसता आमी 2 वर्सां इगर्जेच्या त्या कामा खातीर करचिल्ले. अशें हर एका वर्साक कितें ऐवज उरला मंती फेस्ताचें व्हडल्या फेस्ताचें म्हणटा आसतना लागीं 4 लाख भर हांगासर उरतात. हांवच्या वर्सा मात्र तितले जावंक ना. आमी त्या तरान फेस्त संभ्रमूंक ना. पूण तुमच्या उदार मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तूं कोणें दान दिलां तांकां 100 वांट्यांनी देव पाटीं दिवं दी हें आमचें मागणें. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सबळ आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार.
सोम्या आमच्या देव तर या भुईखळा सालवार करच्या मनशा तुळा नासाव केली सोडी नाका जेजू आमच्या सोम्या सोड आमका पात्यां धन्या आमृत आमच्या जीवाच्या ये सोम्या आमच्या रमेश साहेबिणी आम बसव विनंती कर मोगाय पुत्रा सवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दीन आमकां बगे बोन कुर्साचे कुरुवेन निवारण आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.